सध्या इनॉग्रेशन केन्ना म्हणल्यार जातलें? तें इनॉग्रेशन केन्ना जालें तें अजून आमी ठरयलें ना. ताका इनॉग्रेशनाक आनीक एक 4-5 म्हयने वचपाक शकतात. पूण आयज जो विशय आसा तो तारीमोळ गांवाच्या लोकांक भितर एक एंग्जायटी आशिल्ली की हे जे आमकां रस्तो ह्या कनेक्ट जावपाक खंयच्यान जातलो, हो ब्रीज जातलो, एलिवेशन येतलें, हांगा म्हणजे एखादे वेळ बॅरिकेड्स येतली आनी आमकां वचपाचो रस्तो खंयचो हें तांकां क्लियर ना अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. पूण वास्तवीक ह्याच लोकांनी खुबशे फावटी आमचे कडेन कन्सल्टींग केलें. आमी म्हणलें की हांगा एक घर आशिल्लें आनी एक बार एंड रेस्टॉरंट आशिल्लें. हे घर आनी ते बार एंड रेस्टॉरंट आमी काडलें आनी तांकां दुसरे कडेन डिस्प्लेस करून तांकां जागा दिलो, तांकां ती सेटल केलो आनी ही जागा मोकळी जातकच तें घर डिमॉलिश करून तें ह्या लेवलाचेर हाडलें. आतां तारीमळावेले लोक आयिल्ले ते पयलीं जावचे परस आतां तांकां बरी हें मेळटली की सेफ्टी मेळटली, रस्त्यार ते अकस्मात येवचे नात. हांगच्यान आयले नंतर तारीमळावेल्यान रायट हँड सायडीन तांकां एक डेविएशन आसतलें आनी त्या हाजेर चलतकच रायट नाव आमचो 6 मीटर रस्तो तांकां दवरिल्लो आसलो. वो सायड वेज वतलो आनी ते मेन रोडाक जॉयन जातलो. मेन रोडाक जॉयन जातकच जे हांगा येवपाचे आसात ते थंय एक बारीक टर्न घेतले आनी ह्या सायडीन वतले जे आमच्या सांगे नगरपालिका क्षेत्रांत बाजारान वतले. जे लोकांक कुडचड्यार वचपाक जाय तो रस्तो हें करतले, क्रॉस करतले आनी तो रस्तो फॉलो करतलो जो पयलीं आमचो रस्तो आसा तो. हातून भितर जे बाजारांतल्यान जे तारीमोळार येवपाचे आसा ते परत परत हांगा येतले, त्या हाजेर जंक्शनाचेर ते क्रॉस करतले आनी भितर वतले. आतां तांची मागणी आशिल्ली की हो जो 6 मीटर आमी सर्वीस रोड दवरिल्लो तो 8 मीटर जाय. आमकां एक स्पेस आशिल्लो तो 8 मीटर करून दितले. आमी हो जो प्रश्न आसा तो एक्चुअली त्या इस्टिमेट हातून भितर केला. डेविएशन रिअलायनमेंट बी कांयच ना. वो रिअलायनमेंट आमी 2 फावटी एक्सप्लेनूय केल्लो पूण प्रत्येक वेळार कोण तरी मिसींग जाता आनी ताजे नंतर परत कोणी येता आनी हे कामान भितर आडतळ हाडटा. म्हणून आतां सगळ्या लोकांच्या समक्ष एकाच बरोबर आमी हे सगळी क्लॅरिटी दिल्ली आसा की तांणी आमचे कडेन मागणी घाल्ली आसा हांगा रिटेनिंग वॉल जातकच आमकां प्रॉब्लम जावपाक जायना. आमी जे लोक मिसाक वतात किंवा बाजाराक वतात तांकां एक सेपरेट वॉकिंग पाथ जावपाक जाय आनी ताका बॅरिकेड्स म्हणजे ताका एक स्टोन लागपाक जाय जाणे करून वाहनां आमचे मदीं येवचे ना. अशा पद्दतीचो एक हांगच्यान हो ब्रीज क्रॉस करपाक एक वॉकिंग पाथ आसतलो. तो वॉकिंग पाथ इंडिपेंडंटली सेफ एंड सेक्युअर्ड आसतलो. अशा पद्दतीचे सगळ्यांक सुरळीत जावपा सारकें आयज आमी करतात. हें काम आमी अपेक्षा करतात की 2 म्हयन्यां मदीं हे जे आमी अलायनमेंट रिअलायनमेंट काम केल्लें आसा ते 2 म्हयन्यां भितर जातलें. परत 2 म्हयने आनी 2 म्हयने एखादे वेळ लागत हे सगळें फिनिशिंग करपाक आनी ह्या ब्रिजाची पूर्णता करपा खातीर जे कितें फिलींग आसा जें कितें आसा हें 4 म्हयन्यां भितर जातलें. 6 म्हयन्यां भितर ह्या ब्रिजाचें इनॉग्रेशन जातलें.